MGPक सरकारान दवरून BJPचे पोट भरले काय इलेक्शन पयलीं BJP MGP मदीं हो लोकांक पिशे करपाचो स्टंट अशे लोक उलोवंक लागल्यात। जर आमी इतिहास पयलो जाल्यार 2012 पर्रीकर सरकारान MGP BJP युती आशिल्ली। मागीर पर्रीकर दिल्ली गेलो आनी पार्सेकरान ही युती मोडली। युती मोडच्या पयलीं सुदीन ढवळीकरच्या खात्यान जॉब वेकन्सी आयिल्ल्यो त्यो स्क्रॅप केल्ल्यो म्हणून वादाक तोंड फुटिल्लें आनी 2017च्या इलेक्शनाक दोगूय सेपरेट गेल्ले। 2017 BJP MGP पोस्ट इलेक्शन अलायन्स जालें खरें, पूण 2019 बाय पोल इलेक्शनाक दीपक ढवळीकर BJP कॅन्डिडेट सुभाष शिरोडकराच्या विरोध उबो रावलो म्हणून ही युती परत एकदा तुटली। आनी 2022च्या इलेक्शनाक MGPन TMC बरोबर युती केली। TMC बरोबर युती करून परत MGP BJP बरोबर वयतलें अशें कोणेच चिंतून नाशिल्लें, पूण आमी पळयलें MGPन परत एकदा मंत्रीपदाक लागून लोकांक फटयले आनी BJPन गेले। आतां 2027चे इलेक्शन येवपाचें आसा, ताज्या पयलीं आतां CM जावन MGPक सरकारांच्यान धांवडपाचें उलयता। आतां ही दोगांची नाटकां काय आनी कितें अशे लोक उलोवंक लागल्यात। आनी तेज्या उपरांत ढोल वाजतलो रोखडोच फुडल्या इलेक्शनाचो आनी अशें जालें काय मागीर खूब जाण भाशींग मारून तयार जातले म्हणून हांवें पयलींच सांगलां युतीची मान्य ना जाल्यार आतांच तिकेट काडात म्हणून। कितें तें आतां सांगात। हांव ठामपणे सांगता प्रियोळ मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी कडेच उरतलो। कोणी खंयसरूच आमी मात्तूय कॉम्प्रमायज ना, काडीचेय कॉम्प्रमायज ना आनी आसत जाल्यार रावात ना जाल्यार चलात हें सांगता आसतना हांव कोणाक भिना, कारण सरकार भारतीय जनता पार्टीचे आसा, डबल इंजिन सरकार आसा, मोदीजी वयर। आता ताजे उत्तर दितना ढवळीकर अशें म्हणटा, हांवें काल वाचला मुख्यमंत्री सारकें उलयला कारण कार्यकर्त्यांक प्रोत्साहन दितलो जाल्यार मुख्यमंत्र्याकूय उलोवचें पडटा की सगळें ज्या तरेन हें सगळें घडलां हें सगळें माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, होम मिनिस्टर अमित शाह आनी ताच्या फाटल्यान व्हेरी इम्पॉर्टंट इज आजचे महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री फडणवीस अशें तिगांनी मेळून त्या वेळार ठरयलें। आज पसून हांव सगळ्यांक मना पसून हांकां मानता, कारण हें काम प्रायम मिनिस्टर मोदीन केलां तें कोणूच करूंक ना। 370 आर्टिकल त्या नंतर बाकीचे कुंभमेळा हे सगळे गोष्टी पळयले नंतर आजच्या दिसा आमी हिंदू सगळे एकत्रीत जावन काम करपाची आवश्यकता आसा आनी तें काम आमी मुखार व्हरपाक जाय अशें म्हाका दिसता। अंडर द लिडरशीप ऑफ नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह आनी आमचे बाकीचे नड्डा आनी तांचे भितर कितें डिस्कशन जालां हेंय म्हाका खबर ना। ज्या दिसा माननीय पंतप्रधान, होम मिनिस्टर आनी बाब नड्डा आनी फडणवीस म्हाका आपूण कितें सांगतले ताजेर म्हाका विश्वास आसतलो आनी तें कर्तव्य आनी त्या कर्तव्याक जाण दवरून हांव मुखार। आतां हाजेर तुमकां कितें दिसता आमकां कमेंट करून सांगात।